हिंगा आमचे एलिगेशन्स आमचे एलिगेशन्स आनी हेजे पयलीं हांवें जे तेन्ना मेंद्रुसांक हे इशू घेतलो तेन्ना सांगलेलें की हो डिझायन फॉल्टी आहा म्हणून. हो डिझायन जो आहा फॉल्टी आहा कित्याक पयलो कलवट आसलो तेन्ना आमकां टर्न मारपाक बरो आसलो हिंगा धुवन येतालो. आतां कितें जालां हो कलवट हिंगाच्यान बंप जाता. फुटपाथ बांदल्या तेका चलपाक जायना. ही फुटपाथ बांदल्या तेका चलपाक जायना. तूं हिंगा येवन पड. आतां स्कुटर मातशें भायर पावस दिसतो पडलो आनी हेचेर मारलो पळय स्कुटरचे भग्नाचे कांय उरोंक ना. हेका फुटपाथ आहा हे फुटपाथ बांदल्या तेका खंय चलोन येवपाचो तेणें खंय येवपाचो रस्त्यार येवपाचो. Because of that slope was there, so he misbalanced and he was in front also, but he was misbalanced and he went direct to back this pole and he fell down. गुड मॉर्निंग टू एवरीवन आनी देव बरें करूं मिडियाक. तुमी आमकां सदांच तुमचो पाठिंबो दिता देखून आमी हे कालापूरचे या गोंयचे इशू काडूंक शकता. आमच्या बाराबून आहा एक MLA विक्टर गोंसाल्वीस आनी आमचो एक्टिविस्ट आहा आदित्य पलुलकर आनी म्हाजें नांव इनासियो डॉमिनिक परेरा. आय एम अ पंच मेंबर ऑफ विलेज पंचायत सांताक्रूज. आयचो मुद्दो जो आहा इज अ व्हेरी सिरियस इशू आनी एक दुखद इन्सिडंट जाला 2 दीस पयले. हिंगा एक एक्सिडंट जालो सेल्फ एक्सिडंट 4 तारीख. इट वॉज रिपोर्टेड बाय वन ऑफ द मिडिया. म्हाका खबर आसली हिंगा एक्सिडंट जाला म्हणून पूण मिडियान रिपोर्ट हाडला की दॅट पर्सन हू मेट विथ एन सेल्फ एक्सिडंट हॅज डायड हियर. इट इज व्हेरी सॅड टू आयकून दिसलें आमकां. तेजी बायक हिंगाच आहा पळय. आतां हो इशू आमी घेवपाक आतां कितें हिंगा एक पयलो आदलो एक कलवट आसलो पोर्चुगीज टायमाचो एक कलवट आसलो आनी आमी केन्नाच आयकोंक नासले त्या कलवटार एक्सिडंट जाल्या या कोण मेला म्हणून. हो कलवट आतां 8 म्हयने पासून जावंक ना स्टार्ट केल्यार आनी फर्स्ट डेथ इज रिपोर्टेड. एक्सिडंट खूब जाले हिंगा आमकां अननोन आहा पूण फर्स्ट डेथ इज रिपोर्टेड हियर ऑन द 4th at 4:30 PM. ओके. तो बावडो कोणाचो भाव आसतलो कोणाचो चेडो आसतलो पूत आसतलो. इट इज व्हेरी सॅड. Though he was not a Goan as per the report, but he was a human being and we feel sorry for that. This shouldn't happen. Okay. आता कितें जाला हिंगा आमचे एलिगेशन्स आहा आनी हेजे पयलीं हांवें हे जेन्ना मेंद्रुसांक हे इशू घेतलो तेन्ना सांगलेलें की हो डिझायन फॉल्टी आहा म्हणून. हो डिझायन जो आहा फॉल्टी आहा कित्याक पयलो कलवट आसलो तेन्ना आमकां टर्न मारपाक बरो आसलो हिंगा धुवन येतालो. आतां कितें जाला हो कलवट हिंगाच्यान बंप जाता प्रमाणे लोक हिंगाच्यान भायर येता आनी हो सारको पळय हितून मोदें वचोन तेणें हें मारून हें जालां. सो म्हाजें एलिगेशन आहा एंड आफ्टर दीस हांव कंप्लेन करतलो PWDचेर फॉर नेग्लिजन्स. हें पळय हे ड्रामा हो 8 म्हयने पयलो ओपन केला आनी हे डेकोरेशन ड्रामा आमकां डेव्हलपमेंट ओन्ली जाय. हिंगा जोरी तर बॅरिकेड घातलेले नाल्यार हिंगा आतां पळय हिंगा घालना काल एक्सिडंट जावन कॉशन मॅन एट वर्क. जोरी तर हिंगा मॅन एट वर्क आसा जाल्यार हो कलवट ओपन कित्याक केलो पब्लिकाक. लोकांची लायफ डेंजरान घालपाक कित्याक ओपन केलो. पयले हे सगळे थाऱ्यार घालूंक जाय आसले. पयलो सगलो कितें हांवें आयकलां की MLAन बायट दिल्या हिंगा की आनी एक टेंडर घातला की लेवल करपाक हिंगा. जेन्ना ते लेवल करूंक जाय आसलो तेन्ना हो कलवट उकडूंक जाय आसलो की आमची कितें आमी कितें डॉंकीज लोकू की आमचे कितें एक्सपेरिमेंट करपाक हो कलवट हिंगा आहा तो दवरूंक जाय आसलो फिलिंग केला ते आनी मागीर तुमी हे सगळें करूंक जाय आसलें. सो आय एलिज एंड माय चार्ज इज ऑन PWD डिपार्टमेंट that this accident and death has taken place because of the negligence of the PWD department, negligence of the contractor and negligence of the government. So I am filing a complaint after this and I want this to be investigation to be done because ohe kalvat banta hai kennas pongna. See this border is kept like this and hinga वचून मोरपाचो एकलो मेलो आनी मोरत रावपाचें. सो हेज्या मुखार आनी कितें डेथ जावंक उपकारना. PWD हिंगा बेग्यान तोड काडूंक जाय नाल्यार आमी हिंगा हाडून कितें दुसरे ऑप्शन करतलो. ते सायडीच्यान आहा न्हू ओपनच आहा न्हू हिंगा एटलीस्ट बॅरिकेड मारूंक जाय आसली. आतां मेलो मुगोत कोण हिंगा मॅन एट वर्क घालता. मॅन एट वर्क मीन्स वर्क इज इन प्रोग्रेस. सो वेन वर्क इज इन प्रोग्रेस हाऊ डिड यू ओपन द रोड एंड यू वॉन्ट मोर पीपल ऑफ सांताक्रूज एंड मोर पीपल ऑफ गोवा. There are number of accidents happening due to jeeps कोणाचे पांय घातोत्ता accidents आहात आणि वो accident we could have avoided this accident.
It is a negligence of the PW department, and they will have to face this. Wait. One thing Dominic said, this is because of the negligence of the government and the officials. This is not the first death in Goa. There have been multiple deaths of people residing. The presidents of Goa have died because of negligence in Goa. हितून मिस्टेक कोणाची खबर आहा? आमी गोंयकार लोकांची मरे मातशी मिस्टेक आहा. आमी कितें करता खबर आहा? कितें जालें न्हू विसरता बेगीन. आमचे हांगा शिरगांव जात्रेक कितले जाण मेले? 7 जाण मेले का 10 जाण मेले? विसरले लोक. बच बाय रोमियो लेनान 25 जाण जळोन भाजून मेले. विसरले लोक. एडबर्ग म्हणून एकटो भुरगो तेजेर तकलेर मारून तकली फोडून पुलीस स्टेशनार तकली फोडून ताका हे केलो हँडिकॅप केलो. विसरले लोक. लोकांनी भायर सरोन मरे हांकां रीत दाखोवपाक जाय रे. हे जे आहा पळय पॉलिटिशियन्स थोडे कोण तांकां रीत दाखया रे मातशी प्लीज. ना जाल्यार सुदारपा ना रे गोंय आमचे. आख्खे इंडिया काबार करून दवरला मरे हेंच्यांनी. कितें रे सायबा भोगोस हांगा एकटो मेलो. कोणाचेर अटॅक जाता. कांयच ना. लोकांक पडलेले ना. लोक आयज आयकतले फाल्यां विसरता लोक. प्लीज गोंयकारांक सांगता प्लीज भायर सरा. प्लीज तुमचो स्वता खातीर तुमचो फ्युचर वाचया. नाल्यार काबार गोंय आमचे. पळय अशें करून मरत रावतले लोक. जेन्ना आमचो कोणूय मेलो जाल्यार आमकां दूख जाता. आनी दूख जाता म्हणटकच दूख जाता ती फॅमिलीक जाता पयलीं, मागीर आमकां जाता आनी सगळ्या लोकांक जमता की दूख जाल्यार कित्याक कोणाचे मिस्टेकीक लागून जाल्यार, कोणाचे नॅग्लिजन्साक लागून जाल्यार आनी कोणाचे पाड पडला म्हणून जाल्यार. हांव हें म्हणटा कित्याक भितर तुमी पळयत जाल्यार आयज हें उदक येता तें शेतांतलें येतालें आनी थिंगा चिरकुलें बांद आसलो. चिरकुलें बांद तेणी कांयच करूंक ना. चिरकुलें बांद फोडून उडयला आनी तें सगळें पाड जालां. ही सगळी मॅनग्रोव्ह जाल्या आनी हें पाड पडला. ही आमची शेतां ही शेतां ही इतली 10 वर्सां पोत रचना. हांवें चिरकुलें बांद बांदलेलो तेन्ना बांदलो तेन्ना सगळीं शेतां ही रोयताले लोक आनी शेतां ही रोवन लोक पोट भरतालो. ही शेतां पाड केल्या. शेतकारांक फोंडान घातल्या. शेतकारांक फॅसिलिटी कितें दिवंक ना आनी वयल्यान तेंची शेतां पिटार जावन तेंची शेतां येता. आतां मोस्ट इम्पॉर्टंट आतां आमी हो इश्यू आयज घेतला तो मोस्ट डेंजरस फॉर द पीपल हू आर पासींग दीस सायड. इट्स मोस्ट डेंजरस टू द ह्युमन लायफ. करेक्ट. कित्याक हें आतां तुमी टॅक्निकली पळयत जाल्यार तुमी हिंगा येवपाचें आनी थिंगा बसून पडपाचें. थिंगा कसो वयतलो तूं? थिंगा कसो वयतलो? थिंगा पावपाक जाता तुज्यान ना. हिंगासून पडलो तूं तेजेर पडटलो. हिंगासून चलोन गेलो थिंगा पडटलो. हें सगळें दाखयता कित्याक हें टॅक्निकली फेल जालां. तेणी कांयच प्लॅन ना. तेंचे प्लॅनां परमनंट ना. तेणी प्लॅन करूंक ना. लोकांक गमोवंक ना. कोणाक आपल्याक जाय तशें केलां. बरें कॉन्क्रीट बांदलें जाल्यार बरे पयशे मेळटा. बरें कितें करूंक गेल्यार तेंकां बरें नाका. हें फकत लोकांचें पाड जालां आनी लोकांक पाड करून दवरलां. कित्याक तेंकां बाबा उगडास करपाक बाबा आमी बांदलेलें. कितें बांदलां आनी कितें बरें बांदलां तें तेंकां गमोंक नाका. हांव सांगूंक सोदतां लास्ट. आमचो लोक दुखलो आहा. आमचो लोक त्रासान आहा. हे त्रास आमी भोगता ते आमचे बेगीनूच देहान तरी बेसांव घालून काडचे आनी लोकांक दाखोवचें कितें बरें आनी कितें वायट. हें सगळें चलता तें आयज काल लोकांक लागून चलना. पोट भरपाक करता आनी कोणाक फायदो ते जाणा. आनी ते फायदो तो करता तो तेंच्याच फायद्याक, लोकांच्या फायद्याक ना आनी लोकांक त्रासान घालपाचें काम केलां. डॉमिनिक तुम्ही आता म्हटले आपणाक जाय तशें बांदला. म्हणजे हिंगा आता PWD इंजिनियर व आर्किटेक्चराचें काम कितें आसलें व डिजायन सामको करपाचो न्हू. पळय टॅक्निकली म्हणटा तें उदक तुका हांव आतां पत्तें सांगता. हिंगा टॅक्निकली म्हणटा तें उदक तुका हाय टायडाक उदक हिंगा पास जातालें आनी लो टायडाक भितर येतालें आनी हिंगा जातालें. हें काम म्हणटा टॅक्निकल. लो टायड आनी हाय टायड लागतालो. पूण आतां तें हाय टायडूय ना आनी लो टायडूय ना. हिंगा जाता तेन्ना वयता आनी हेणी कितें केलां हें रस्तो वाडयला फकत. गरज नासली इतलें हें करपाक. गरज नासली. रस्तो आहलो काय बरो आतांनी गाडयो गेल्यो चोकून गेले सगळें गेले ह्याच रस्त्यान गेला. पूण इम्पॉर्टंट पळय तेणी कितें केलां हिंगा ही बॉर्डर पळय आनी तें कितल्या भायर आहा. हे बॉर्डरीन तूं चलोन हिंगा पावलो थिंगा पडलो. मुद्दम टॅक्निकली पळया हिंगा तूं चलोन गेलो. there is nothing as technical in this design that has been done so far. There is no plans जे असता पळय सिस्टमॅटिक जे आता एक
इंजिनियर असता, इंजिनियर येवन पयलीं सायट सुपरवायज करता, सायटीचेर इन्स्पेक्ट करता की बाबा कसो बांदपाक जाय. That is not there. The pre-inspection before designing anything is not there. On reality, there is nothing. If there was, then there would have not been such a design flow, a curve, or design of a bridge, of a culvert that has to be done according to the road. Is not been done. एक रस्तो असो स्मूथ घुवता तो सोडून दिला आणि हाडला आणि मदींच घे कातर अशी कातर मार. स्मूथ नाका तो रस्तो. यो मार आम्यार मार आणि मोर म्हणटा तुमी. डॉमिनिक पळय आतां हो ब्रिज आतां हो कल्वर्ट ओपन करून ऑलमोस्ट 1 वर्स मायज जाले. ओके 8 महिने जाले. 8 महिन्यान जालो आतां स्टार्ट, पूण ते अजून आतां काम ऑन गोईंग कशें दिसता की हे घातलें मातसो हेजेर हेचो परिणाम. आतां एक एक्सिडंट जालो ऑलरेडी, मनीस मेलो म्हणटा थिंगा तुमचो मँग्रोव हाटल्यान मेलो, मरपाक पावले सगळे. आनी द रिजन दिला बिकॉज ऑफ उदक साठवलें म्हणून. आता हेजेर तुमकां दिसता ही आता क्रिमिनल ऑफेन्स जावंक जायना डिझायनीचेर? I'm after this press conference, I'm going to the Panjim police station because Panjim police station jurisdiction I find out kela, and I tried to call the PSI also yesterday, but he did not pick up my phone. But I'm going to the police station, filing a criminal complaint for negligence and endangering the life of public, okay, on the PWD officials. Because this is what now, if you put man at work, that means man is at work here. You put this and you put this and go. In drum amka development, so this kind of drum we require development in Santa Cruz. हेच्या पयलीं पुर्तुगेजान बांदलेलो तो हिंगा कल्वट आसलो, केन्नाच मोडोंक ना. वयर काडूंक जाय कित्याक ब्लॉक जाताले हुंय सगळे, उदक थिंगा सगळे येताले हुंय रस्त्यार. आतां पळोवया हो बांदून उदक येता काय येना ते रस्त्यार. So I am telling you, this is unplanned development for Santa Cruz. This development we don't require. We don't require कल्वट बांदून मॅनग्रुव्स मारपाचे आणि कल्वट बांदून लोकांक मारपाचे. फाल्यां आमचोच कोण, आमच्याच घरांतलो कोण भुरग्याक एक्सिडेंट जालो हिंगा आमचोच कोण, सो इट शुड, I don't know what should I say to this. Okay, we will take this issue seriously. I will meet the PI now and I want this to be investigated. And I am sure that एकदो प्लॅन पासून फेल आसलो. कित्याक हांवें विजिलन्सान कंप्लेन घालना फुटपाथीचेर. विजिलन्सा कडेन फायल मेवली, प्लॅन मेळोंक ना. They don't have plans in the file. So I am sure I have written in my complaint to investigate the file and the design of this. हे बॅरिकेड आसोंक नाका आहले. तुमकां कॉमन सेन्स मरे, एक बॅरिकेड नाका हिंगा. सेफ्टी मेजर्स कितें थिंगा बोर्ड घालूंक जाय. कल्वट हा मुखार, कर्व हा मुखार. वेर आर द बोर्ड्स हियर? Who will take charge? Digambar Kamath has taken charge of the PWD department. Only रोड करपाक हे सगळे पाड घालपाक उरलेले. इलेक्शन जाता म्हणून कितें करपाचें आहा तुमी आतां? सो वी आर गोइंग टू गो टू द पुलीस स्टेशन, मीट द PI एंड ब्रीफ हिम अबाउट दिस. ओके, थँक्यू व्हेरी मच. हे मातशें दाखोवया. हांगासर चलोन वयता पळय, ही फुटपाथ बांदल्या हेका चलपाक कांय ना. ही फुटपाथ बांदल्या हेका चलपाक कांय ना. तूं हिंगा येवन पड. आतां स्कूटर मातशें भायर पावली तो पडलो आनी हेचेर मारली. पळय स्कूटरीचे भगनार कितें जालें, कांय उरोंक ना. हेका फुटपाथ आहा, हे फुटपाथ बांदले हेका हुंय चलोन येवपाचो, तेणें वयल्यान येवपाचो, रस्त्यार येवपाचो. ही एक्सिडंट एक्झॅक्टली हुंय जालेली. पळय हिंगा सारको पडला तो. पळय स्कूटरीचे पणजेच्यान येतालो तो. पणजेच्यान येतालो. हे बॅरल नासली, बेरला नासली. नासली. तो सारको भायर पावलो आनी हेका बोकलो आनी तो पडलो आनी तेजी स्कूटर भायर काबार हेका बसून आनी तोय काबार. आणि कसो मेलो तो, म्हणजे कितें जाली इंजिरी? एक्सिडेंट जालो न्हू. तकलेक लागले, बुडोन मेलो तो. But we are concerned about the health of a person who has died. We are concerned about how it happened. We are concerned why it happened. तर आमी आतां जे सांताक्रुजाचे कल्वटार आसा ती आतां न्हंयक बांदला पळय, ही बॅरिकेडां आतां घातल्या. ही बॅरिकेडां आतां घातल्या, पूण हे बॅरिकेड मोडून बॅरिकेड नासली आतां घातल्या म्हणून ती ते रातचे पडले दिसता हिंगा आनी ते तकली आपडली अशी काही सांगताले आनी तो मेलो. पूण हो जो आतां जी क्वेश्चन आसा डॉमिनिकाचे, जी ज्या टर्नार लोक कंट्रोल करपाक जायना, ही जी एक्यूट टर्न कशी जाली पळय, ही स्मूथ टर्न ना अशें म्हणटा तो.
आनी हाका लागून ही असली एक्सिडंट जावंक शकता म्हणटा. तर आयदर थिंगा तुका रमलस घालचे पडटले स्लो करपाक लोकांक, एक सोल्युशन काडटलो जाल्यार एक स्लो केले गाडी थिंगा स्लो जाली जाल्यार ती तो वाचवतलो, चड फस्ट स्पिडीन आहला तो पडचो ना. सो हे सगळे आतां तुका डॉमिनीक आतां म्हणटा आपूण कंप्लेन घातलो आनी ज्या भाशेन PWDन काम केला जे डिझायनींग फॉल्ट आसा तितून तेका रिव्यू करिनासतना काम जालें आनी हाका लागून एक लायफ कन्फर्म गेला अशें डॉमिनीक म्हणटा. तर आतां तो फुडें वचून कंप्लेन करतलो, तेजी अपडेट कितें आहा तुमकां पावयतले. जाता जाल्यार व्हिडिओ शेअर करा. देव बरें करूं एंड हॅव अ नायस डे. Because of that slope was there, no, so he misbalanced it, and he was little drunk also, but he was misbalanced and he went directly banged this pole and he fell down. We have the photos also. The driver has the photos, so he banged directly because there was no support on that, and he fell down on this thing, water. What was his name and when did this happen? He 4 o'clock. Around 4:30 June. something. 4th of June on 4 o'clock. 4th of June, 4 o'clock in the evening. Francis Francis Nallaturi. Nallaturi. What is the age of 51 age. He's He in stays in Chimban. Chimban. He's He was from wearing Goa helmet? only. He born He brought was up in wearing Goa. helmet. So he is from Goa only. From childhood he is going Goa only. तुमकां कितें म्हणूंक जाय? What do you have to say about this? Happy of this development हांव like this. कितें म्हणटा हे सगळे कंप्लीट करा इवॉल्व फुडें should पब्लिका be प्रॉब्लेम not जावंक ना. problem for the प्रॉब्लेम फर्दर Loss has happened to our family, Yeah. but we don't want any other person to person to be face the same. face the same So we problem. are requesting government to at least develop Complete this this, thing, yeah, complete complete this. this wall. So it's a Bridge. narrow road, it's a turning road. So when you come speed, if you misbalance because of this size and also it directly you bang there. So if a proper person also he comes speed and if he doesn't know the route properly, then he will bang directly to that wall. Yeah. आमचे क्लेमूच आहा की हो डिझायन फॉल्टी आहा. आमी पयलेंय सांगलेलें प्रेस गेल्लें तेन्ना हो डिझायन फॉल्टी आहा आनी इंजिनियर जे आहा PWDचे कितले लाखांनी पेमेंट घेता. दिस इज द रिजल्ट ऑफ प्रेशर मारून मिनिस्टर घालता आपणाचे मनीस. हे रिजल्ट एक कोणूय नॉर्मल पर्सन वील टेल यू दॅट दीस इज अ फॉल्टी डिझायन आहा. पयलो तो कल्वट इंचारा कोणा कडेन इतलो भायर आसलो टर्न आसलो हेका आनी आतांचो कल्वट आनी आतां हूंय आनी एक टेंडर घालना लेवल करपाक. आरे कितले पयशे हांग जाय रे कमिशनान तुमकां बोन्ना पोटां तुमची. फेड अप विथ दिस एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ BJP गव्हर्मेंट. तुमचे नाव कितें आनी कोण रिलेटेड तुमी? माझे नाव विक्टोरिया फर्नांडीस. हांव जे बनीचे चेडूं हांव. तेजे भयणीचे चेडूं. cousin. Hey, Salman.